प्रेस बी टू लॉर्ड जीजस क्राइस्ट. सोम्यानं अनेक वेळ दिल्या का ते सोम्या करगान दिव्या तशेंच ताच्या उत्तरांत आमी या हें जावन आसा इब्राहिम बरयल्लें पत्र अध्याय 4 12 इब्रू चॅप्टर 4:12. देवाचें उतार जिवें आनी क्रियात्मक, तें खरें, पाजल्ले दोन दरीचे तलवारी प्रास सड कातरूंक शकतात आसलें. प्राण आनी आत्मो, संद आनी आडाचो सार सयत मेकळें करता पर्यंत वेदोंक ताका सकत आसा. मनशाच्या काळजाचे अथ्रेग आनी चिंतना तें परकिता. दोन मुस्त गुंडायचे सकत ह्या उतरांनी हर एकी मोगाचें आटोपलें आसा. पूण पयलीं आमी पळया तें कालें म्हणटा देवाचें उतार जिवें आनी क्रियात्मक. जिवें म्हळ्यार कशें, एक चिंत्या आमी एक हार्ट ट्रान्सप्लांट आसा, तें ट्रान्सप्लांट तर काळीज जिवें आसा जाल्यार मात्र तें ट्रान्सप्लांट करूं येता. एक क्रियात्मक, एक क्रिया जावन आसा ह्या तें धडपडटा. क्रियात्मक आसलें मात जिवें आनी क्रियात्मक म्हणटा तशें जावन आसा देवाचें उतार मोगाचें. देवाचें उतार जावन आसा जिवें आनी क्रियात्मक आनी खरें, पाजले दोन दरीचे तलवारी परीचें सड कातरूंक शकतात आसलें. कातरूंक शकतात आसलें कशें, दोन दारीचे तलवारी परस सड कातरूंक शकता म्हणटा. आतां पळय आमी देवाचें उतार कातरता म्हणटा कशें. आतां एका सायडीक काल्याक तें एका कालें म्हणटा पयलें जिवें म्हणटा. आतां कालें करता दोन दारीचें म्हणल्यार दोन दारी एका दारीन कालें करता जिवें आनी एका दारान कालें तें जिवीत. एका सायडीन जिवीत हाडटा, तूं आयकलां तुका जिवीत हाडटा, आनी एका सायडीन मरण हाडटा. दोन दारी जिवीत जिवें म्हळ्यार जिवीत हाडटा, मरण आनी मरण हाडटा. कशें मरण हाडटा, जर तर पाळी नाय, देवाचें उतार आसा तशें देवान सांगलें उतरां तशें पाळी नाय तर ताका लागून मरण हाडटा. आमी क्रॉनिकल्स इतिहासाचें दुसरें पुस्तकान पळय थंय समजता आमकां. इतिहासाचें दुसरें पुस्तक अध्याय 36 तातूंत 15 आनी 16. क्रॉनिकल्स, सेकंड क्रॉनिकल्स चॅप्टर 36 15 आनी 16. सर्वेस पोरान ताच्या पुर्वजाच्या देवान आपल्या दुता उदेशी तांकां परत परत सत्राय दिली. कशी सत्राय दिली, देवाच्या उतरान वय परत सत्राय दिली. कित्याक तांकां आपल्या लोकाचे आनी आपल्या निवासाचे सुरसुरे भोगले. देवाक सुरसुरे भोगले म्हणटा. पूण तांणी देवाच्या दुताचो केबड्यो केल्यो, ताचे सत्रायेचो तिरस्कार केलो. देवाच्या दुतांक कोणाक धाडिल्लें तांकां आसा प्रवाद्यांक, तांचें कालें केलें तांणी केबड्यो केल्यो आनी ताचे सत्रायेचो तिरस्कार केलो म्हणटा. सत्राय सांगलें तांणी, ते ताणें देवाचे ते सत्रायेचो तांणी तिरस्कार केलो आनी ताच्या प्रवाद्यांची निंदा केली. प्रवाद्यांक कालें केलें, निंदा केली. तुमी काळां सांगतात, तुमी सांगतात देवाचें उतार न्हय, देव तशें न्हय अशें म्हणून तांची निंदा केली. आनी जायते आसा ते आमी पयले पोरण्यासांतल्यान वाचला कितें कशी तांची निंदा केली म्हणून आमी पळयता. निंदा केली अशें सर्वेस पोराचो क्रोध तांचे विरोध इतलो पेटलो की बाचेवेची वाट कसलीच नासली. म्हळ्यार केदाळा ताचे ताणें सांगलें उतराक पाळो दिवना की ताळा काल जालें मरण. म्हळ्यार पयलें घालें जिवीत. देवाचें उतार जर तर आयकल्यार ताचे प्रकार पडल्यार जिवीत, ना जाल्यार मरण. जिविताचें उतार सगळें उतारच जिविताचें उतार, पाळल्यार तें जिवीत, ना जाल्यार तें मरण. आनीक आमी आयकुया आयसाया चॅप्टर 13 12 आनी 13. आयसाया चॅप्टर 30 12 आनी 13. आयसाया 30:12. देखून इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, तुमी म्हज्या उतरांचो तिरस्कार करतात देखून, तुमी म्हज्या उतरांचो तिरस्कार करतात देखून तुमी फसवणेचेर आनी कुतंत्राचेर पतयेतात. कित्याक उतरांक तिरस्कार करतात. ते जाल्यार आमी खंयचेर पतयता, जर तर उतरांक फावो ते रितीन करना काल्यां पतयता आमी फसवणेचेर आनी कुतंत्राचेर पतयतात. कित्याक देवाच्या उतराक पाळो दिनातल्या वेळार कुतंत्राक आनी फसवण्या बसता आनी तांचेर तुमचो विश्वास दवरतात देखून. खंयचेचेर कुतंत्राचेर आनी खंयचे सारकें न्हय, विरोधपण आसा, खंयचें देवाक मानना ताचेर तुमी विश्वास दवरतात देखून. जशें फूट येवन कोसलून आयत्ती जाल्ली उंच ओणद अचानक एका खिणा भितर कोसलून पडटा, तशें तुमच्या गुन्यांवा वरवीं
तुमकां घडतलें. कित्याक कुतंत्रा मुखांतर आनी जायत्या विरोध देवाचे विरोध केल्ल्या मुखांतर कशें काल जातलें ती गुन्यांव आमचो वोट जावन काल जातलें तुमकां गुन्यांव तुमच्या गुन्यांव वरवीं तुमकां घडतलें. कालें कशें घडतलें एक फूट आयिल्ली वणद केदारा पडटा म्हूण कळीत जायना तशें पडटलें म्हणटा देवाचें उतर. देखून देवाच्या उतरांचेर बारी एक विश्वास दवरून त्या प्रकार चलचें आनी त्या प्रकार ते कितें सांगता म्हणल्यार समजोवचें पयलें मोगाचें न्हू. तें केवल पवित्र आत्म्या वरवीं मात्र तें आमकां समजोवंक कळीत जाता. मनशाच्या जणवाय वरवीं जायना. मनीस शिकून आसूं पुरो कितलोय तें जणवाय म्हणून जायना. देवाची जणवाय ती सर्गिंतावन येवची जावन आसा. ल्हानशा भुरग्यांक प्रकार दिवंक पुरो, व्हड जाणट्याक दिवंक पुरो, बुदवंतांक दिवंक पुरो, शिकल्यांक दिवंक पुरो, शिकनातल्यांक दिवंक पुरो. ती देवाचे कुशे प्रकार येता म्हणटा देवाचे उतार. ते पवित्रात्म्याच्या मुखार पवित्रात्म्याची तलवार पवित्र देवाचे उतार तुमची तलवार जावन म्हणटा पवित्रात्म्याच्या त्या फळांत येता ते पळय. तशेंच आमी मुखार वचल्यार तें उतार देवाचे उतार कोण उपयोग करता? देव उपयोग करता. देव सारकेंच उपयोग करता मोगाचें न्हू. देखून ते एका सायडीन क्रियात्मक जालें एका सायडीन स्तब्ध एका सायडीन जिवीत जालें एका सायडीन मरण आनी एका सायडीन देव उपयोग करता जाल्यार देव सारकें ते उपयोग करता. कित्याक मरण ताचें तो ताच्या कुशीन हाडचे खातीर लोकांक कशें हेवेक पसयलें आनी ताच्या मुखांतर आदांक पसयलें. तशेंच हांगा पळय आमी मॅथ्यू 4:4 देव थंयसर जेजूक समेत पसोवंक येता. त्या वेळार जेजू कितें म्हणटा पळय जेजू कालें म्हणटा देवाचें उतार कितें कालें करूंक शकता म्हूण देव म्हणटा म्हणल्यार आमी पळोवया. मॅथ्यू चॅप्टर 4:4 माथ्यावर बरयल्लें शुभ वर्तमान 4:4 जेजू कालें म्हणटा पयलीं आमी देवसाचे कितें सांगता जर तूं देवाचो पूत तर 4:3 कितें म्हणटा पळय तेन्ना ताणें तळतलो ताचे चडशी येवन म्हणालो जर तूं देवाचो पूत तर हें फातर उंडें जावन म्हणून फर्माय. उंडें जावन फर्माय म्हणटा जेजू कितें म्हणटा पळय पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र न्हय बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरान जियेता. हर एक उतरान देवाच्या तोंडांत भायर सरता त्या हर एक उतरान जियेता म्हणून सांगता. खंयच्यान कोण मनीस उंड्यान मनशाक काल्यार उंडो जाय कुडीक बळ मेळूंक जायते म्हयने कांय नाजाल्यार मनीस मरता कंगाल जाता. तशें जाल्यान उपरांत देवसार देखून आतां देवसार काले उपयोग करता पळय. उपरांत देवसार ताका पवित्र शहराक व्हरून गेलो थंय देवळाच्या शिखराचेर ताका उबो कर म्हणलो तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला उडी मान. कित्याक पवित्र पुस्तकांत बरोवन सांगा पळय पवित्र पुस्तक आतां कोण उपयोग करता आसा देवसारी उपयोग करता. जायत्यांक पोसावंक सैतान देवाचे उतार उपयोग करता. देवसारांनी उपयोग करचें देवाच्या कैदाळा मनीस वय मनशाच्या हाका देवाच्या हाका हें करता म्हणून कळटा गे त्या वेळार देवसार काल्यां करता तेंच उतार उपयोग करता. कित्याक जेजू कित्याक तेंचो दुसऱ्या खंयच्यान ते पसोना देवाच्या उतरार मात्र पसता म्हणून सांगून तो थंयसर हें करता. हांगा पळय देखून देखून देव आपल्या दुतांक तुजे विशयांत ताकीद दितलो आनी तुजो पांय पत्राक आदाळनाशे आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. किर्तन 91:11-12 म्हणटा न्ही तेंत तो उतार जेजूक उपयोग करता आनी म्हणटा हळें तुका बचाव करता म्हणून वय त्या पळय हांगा पळया थंय कित्याक देखून जेजू काल्यां म्हणटा हें बरोवन आसा सर्वेस्परा तुज्या देवाची परिक्षा करिनाका. पळय देवाच्या उतरांतच थंयसर खडे आटापूण आमकां समोरच्यान जिवीत आटापूण आसा. जर तर थंय पळया मनशाचे हें परकिता म्हणटा रे मनशाचें चिंतना काळजाचे अत्रेक पत्रेकता परकिता म्हणटा. काळजाचे अत्रेक कितें व्हड मनीस जायचे म्हाका नांव येयचें म्हाका तशें म्हूण चिंतून हांव उतार सांगता गी. ह्या सोम्याच्या महिमे खातीर उतार सांगता गे. ह्या खऱ्या रितीन हांव वावुरता सांगी ह्या जेजूच्या महिमे खातीर वावुरता गे ना पयशे खर्चे खातीर वावुरता गे ह्या म्हजें नांव येयचें म्हणून वावुरता गे ह्या म्हाका एक कालें म्हणून एक पोजिशन जायचें म्हणून वावुरता गे. त्या उतर म्हळ्यार अत्रेक चिंतना आनी काळजाचे अत्रेक परकिता म्हणटा. हर एकाची चिंतना आनी काळजाचे अत्रेक देव मोगाचे न्हू परकोंक शकता खंयच्या रितीन काल्या रितीन. आतां आमी वाचता तर पवित्र पुस्तक काल्या खातीर वाचता बऱ्यापणा खातीर वाचता गे. ह्या काही केवल म्हाका वळखुंच्या खातीर वाचता गी ना आपणाचें बरेंपण आपणाच्यो उतरगती खातीर वाचता गे हेरांक केवल सांगचे खातीर वाचता गे. देव तें परकिता मोगाचें न्हू परकिता आनी ताका
प्रतिफळ दिता. हर एकाच्या उतरांचे ते परकेल्याचे वयर तो प्रतिफळ देखून देवाचें उतर काल जावन आसा 119 कीर्तनांत काल्या म्हणटा 119 कीर्तनांत 105 वळू कितें म्हणटा 105 119 105 कितें म्हणटा तुजें 105 तुजें उतार म्हज्या पावलांक दिवो उजवाड म्हज्या वाटेचो. कित्याक वाटेक येता आसतना काल्यांक जाय काळोखांत येता आसतना उजवाड जाय वाटेचो म्हळ्यार खंयच्या आमकां वाट वरची जेजू क्रिस्तान त्या वाटेंत व्हरता आसतना त्या उजवाडांत आसल्यार मात्र तें आमकां अकस्मात तें उतार जर तर आमच्या जिवितांत तें आमच्या हातूंत ना तर आमकां काळोख आमी चलोवंक जायना त्या उजवाडांत देवा सवय चलोवंक जायना मोगाचें न्हू. ताचे बदलाक आमी काले काळोखान चलतले. देखून तिमोथीक बरोवन काल्या म्हणटा 2 तिमोथी चॅप्टर 3:16 तिमोथीक बरयल्लें पत्र दुसरें पत्र अध्याय 3:16 कितें म्हणटा पळया तें उतार कालें करून सांगता देवाचे प्रेरणेकाल बरयल्लें सगळें उतार म्हणटा. तेच इंग्लिशान घालता ऑल स्क्रिप्चर इज ब्रीथ आउट ऑफ गॉड म्हणटा देवाचे स्वास वरी म्हणटा. पूण हांगा हें करता आसतना कालें कोंकणीत देवाच्या प्रेरणेकाल बरयल्लें सगळें पवित्र पुस्तक शिकोवन दिवंक सूख केल्ल्यांक बेश्टावंक ह्या सुखी तिद्दोवंक आनी बरे जिणेची तरबेती दिवंक उपकारता. बरी जिणेची तरबेती जिवितांत जियेत आसतना तें जिवीत दिवचें उतार आमी घेता आसतना बरी तरबेती आमी घेता आनी तें शिकयता आमकां. सूख आसतना आमकां तें दाखयता. जर तर आमी तें मागीर हें करता जाल्यार आमकां तो बेश्टायता आनी सुखी तिदोवंक तो आमकां अवकाश दिता. कित्याक आमी ताचें भुरग्यांक आमी कशें मारून समजयता आनी ताका बरे वाटेक आमी प्रयत्न करता. त्याच रितीन देव जावन आसा तो बाप म्हणलो आमकां ताणें आपोवंक एक व्हरतें एक भाग दिला. जेजू क्रिस्ता मुखांतर मात्र नातर आमी ताका बापा म्हूण आपोवंक आमी योग्य न्हय मोगाचें न्हू. जेजू क्रिस्ता मुखांतर मात्र आमी योग्य जाता कित्याक ताणें जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां नित्यवंत केला म्हणटा. त्या सोम्याक व्हरते रितीन ताची उतरां आमी समजून घेया त्या प्रकारे जिवंक आमी प्रयत्न करया. सदांच ताच्या सांगत रावया. प्रेज बी टू लॉर्ड जीसस क्रायस्ट. आमेन.